जबरदस्त तुमका सगळ्या मोगा भावाने या वेळेला आमकां सगळ्या बादशाही करूया आणि मागूया एकामेकापासून अधिक करून जी कष्ट दुकान पिढ्यान वळवळत असतात तांकां बरी सावध आनी भलायकी मागूया सगळ्यांच्या कडेन भाव भयणी-पासून खेरीज आयज मागूया पयल्या दिन आमच्या भयणी-पासून फादर आल्बर्टाची भणी तिका देवान ब्रेस्ट कॅन्सर बरी बेगोनी फावो करची म्हणून तशेंच मागुयाचे आपल्या काजराचो जन्माचो दीस संभवता त्या देवाचो आशिर्वाद आनी आदार खातीर करून ज्यांनी आपल्या पासून मागोवंक सांगला आनी जांकां आमची मागण्यांची गरज आसा त्या सगळ्यांक आमी देवाची आदी करुया सगळ्या आमच्या भुरग्यांक 10वी 12वी आनी हेर आमच्या भुरग्यांक जी ह्या दिसांनी परीक्षा दितात आनी परीक्षेची तयारी करतात मागुया देवाचो आशिर्वाद आनी आदार ती जाणवायन आनी गिन्यानान बरे भशेन अभ्यास करून बरे भशेन परीक्षा दिवंक तांकां पवित्र आत्म्याची कृपा आनी आदार मागुया मोगा बाबून एक दीस भेटयतात तिच्या सगळ्या चेंजेसा पासून सगळ्या गाडीच्या लोकांच्या निर्देशा पासून आयच्या दिसाक पहिल्या वर्साच्या उगडासाक सालू लुईस फर्नांडीसाच्या आत्म्याक दिता सोबीन फर्नांडीस आनी फॅमिली तशेंच पहिल्या वर्साच्या उगडासाक मेमरीज दिता सालू लुईस फर्नांडीसाच्या आत्म्याक मिलाग्रीन लॉरेन्स साल्दाना फॅमिली मागच्या भाव आसत देवान ताका सासणाचे सूख फावो करचें म्हणून तशेंच देवाक अर्घाक दिन वाचनेचे दीस भेटयतात आपल्या जिविताच्या देण्या पासून हेलन गोम्स मागुया हेलना पासून देवान ताका आपल्या आशिर्वादान करून सदांच देवाचो सांगात आनी कृपा ताका फावो जावन ताका खूब यत्नाची भलायकी ह्या दिसाक मागुया सदांच जेजूच्या उजवाडान चलोवन ते जेजूक सदांच बरो करूं ताका पवित्र आत्म्याची कृपा ह्या दिसाक आमी मागुया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांव आमच्या सगळ्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एक तुमचे सोबे आसूं मोगाळ भावा बहिणींनो आईचे दिसाचे भेटोसा विषय क्रिस्ताची पाटलगदारा भरवंसाच्या यात्रिकारा या संसारात आम्ही सगळी यात्रिकारा एक तारू जशी आपली यात्रा सुरू करता आणि वादळमोडाक सापडल्यारूय आडखोडीक फुडो करचोच पडटा पूण आमचो भरवसो जरी देवाचेर दवरून वादळमोडाक मध्ये भरवतान जाल्यार सुरक्षीतपणे शेवटाक पावोवप होच भरवसो आमकां खात्री आनी बळ दिता ह्या भरवस्यान भरून क्रिस्ताचे पाटलगदारा आनी भरवस्याची यात्रिकारा जावप बापाचे बळ हे दिसाचे भेटेक आमकां मागुया म्हज्या बाबून हे पवित्र गूण फावो ते बरी संभ्रमून आमची पातकां बरोवन घेवया आनी सगळ्यांक म्हणुया सोर्गवेदार देव आमची काबूल करून आनी आमची पातकां पोचून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो
सोड पदवेदार देवा, वर्सान वर्स प्रायचीत देवाचो दोडवण्याची रीत आमी भक्तीन संगळटाना. लिपोन आसलेले जेजू क्रिस्ताच्या भंडाराक आमी चड आनी चड समजून आनी बरे जिणे वरवीं ताचो फळ काडून आमकां फावो कर म्हूण आमी मागता. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो देव तुजे सभेक पवित्र आत्म्याच्या एकपणाचे येता आनी रासभर चलयता सासणाच्या सासना. पहिले वाचन उत्पत्तीच्या पुस्तकावेले वाचन. सर्वेस्परा देवान पृथ्वीचे दोडीतलो मनशाक आकारलो. मागीर तांणी ताच्या नाकांत जिविताचो श्वास घालो आनी असो मनीस जिवी रचना जालो. सर्वेस्परा देवान उदेंतीक असलेल्या एदेनात एक भाग रोयली आनी थंय तांणी आपणी रचलेल्या मनशाक दवरलो. सर्वेस्परा देवान जमनींतली सगळे तरेची झाडां उपजयली, नदरेक भोव सोंपी आनी खावपाक स्वादीक फळांची. बागेन मदेंच जिविताचें झाड आनी बरें आनी वायट वळखूंक जाणवय दिता तें झाड आसलें. सर्वेस्परा देवान रचलेल्या सगळ्या जनावरां परस अधिक नाडकुतीचो म्हणल्यार स्वरूप आसलो. ताणें बायले लागीं विचारलें, बागेंतल्या खंयच्याच झाडाचें फळ तुमी खावचें न्हय म्हूण देवान तुमकां खरेंच सांगलां कितें? बायलेन सर्पाक जबाब दिलो, बागेंतल्या झाडाचीं फळां आमच्यान खावं येतात, पूण बागेमध्ये आसा त्या झाडाच्या फळां विशीं देवान अशें म्हणलां, तुमी ते खावं न्हय, ताका हात लेगून लावं न्हय, नाजाल्यार तुमी मरतल्यात. तेन्ना सर्पान बायलेक म्हणलें, ना, तुमी केदींच मरची ना, पूण ज्या दिसा तुमी ते खाशात त्या दिसाक तुमचे डोळे उगडटले आनी बरें आनी वायट ओळखून तुमी देवा सारकी जातल्यात. हे देव बरें जाणा. ते झाडां खावपाक स्वादीक फळांचे आनी नदरेक सोबीत आनी जाणवय दिता देखून आशेपाचें म्हूण बायलेक दिसून आयलें. देखून तिणें ताचें फळ काडून खालें. आपणा बरोबर आसलेल्या आपल्या घोवाकूय तिणें तें दिलें आनी ताणेंच तें खालें. तेन्ना दोगांचेय डोळे उगडले आनी आपूण वेगळीं आसात म्हूण तांकां गमलें. देखून तांणी आपल्या पेटकाक बांदपाक लोंबडेचीं पानां विणलीं. सर्वेस्पराचें उतर. जबा, आमी पारकी सायबा तुजी काकूट मागता. काकूट सरा देवा, काकूट करून दाखय. भोव कनवळ्या देवा, गुन्यांव पुसून उडय. पातकांचे कण घेवन म्हाका नितळ तूं कर. रेमांतलो काळ म्हाका निर्मळ करून दवर. जबा, आमी पारकी सायबा तुजी काकूट मागता. म्हजो गुन्यांव खरोच आज हांव ओळखून घेता. सदांच म्हजे पातक म्हजे मुखार ठेवता. तुजे चुकला सायबा, तुकाच अपमान केला. तुजे नदरेन जे वायट हांवें सायशी केला. जबा, आमी पारकी सायबा तुजी काकूट मागता. निर्मळ काळीज रचून घाल तूं हृदयान म्हज्या. थीर मन घडून देवा, परतून तूं दी म्हाका. तुजे कडचो म्हाका तूं भायर घालूं नाका. तुजो पवित्र आत्मो सायबाक काडूं नाका. जबा, आमी पारकी सायबा तुजी काकूट मागता.
तुजे सोडवणेचो म्हाका संतोष भोगली. उदार मनात म्हाका तूं थीक करून सांबाळ. तुजे कीर्तन सायबा म्हज्या तोंडान करच्याक, म्हज्या ओठान तूं घाल वाखाणाची उतरां. जबाब. दुसरे वाचप बागेत पावलून लोणकारांक बरयलेले चिठ्ठीवेले वाचप. भाव भयणींनो, एका मनशा उदेशी पातक ह्या संवसारांत भितर सडले आनी पातका वरवीं मरण आनी आशे मरण सगळ्या मनशां कुराक लागले. कित्याक सगळ्यांनीच पातक केले. देवान समज दिवचे आदी जायतो काळ पयलीं पातक संवसारांत आसले. समज नासली म्हणटच समज मोडपाचो कोणाचोच गुन्यांव नासलो. पूण समज मोडपाचो गुन्यांव आदावा परी तांकां आसना जावनूय तरी आसतना आदावत हांव मोजेसा पर्यंत मरण समेस्तांचेर राज चलयताले. आदाव म्हणल्यार येवचो आसलो ताची पूर्व गुन्हा जावन आसलो, पूण ताच्या गुन्हावा परस सांगूं नजो तितली व्हड देवाची काकूट जाली. एका मनशाच्या गुन्यांवान इतली मनशां मरूंक पावली जाल्यार ताचें वन चड खरें ते हे. एका मनशा जेजू क्रिस्ता वरवीं आयलोली देवाची कृपा फुंक्याचे शुभांग तेणी कशें सांगूं नजो तितल्या मनशाक पावली. जे ह्या देण्या फाटल्यान आयला आनी जे एका मनशाच्या गुन्यांवा फाटल्यान आयला ते एकाच मापान न्हय, कित्याक एकाच पातका उपरांत झडटी जाली आनी खास्तीचे फर्मान पडले. पूण खूब गुन्यांवा उपरांत कृपा आयली. ते भोगसण्याचे फर्मान एका मनशाच्या पातकाक लागून समेस्तांचेर मरण राज चलयताले. हे खरें जाल्यार ताचेवर आदीक फळादीक ही कृपा आनी फुक्याचे देणे. एकल्या जेजू क्रिस्ताक लागून हे फावो नसलेले देणे घेतात ती सगळी पुण्यवंत जातात आनी जिविताचे रास बगूंक पावतली. म्हणटच जशे एका मनशाच्या गुन्यांवान समेस्ताचेर खास्तीचे फर्मान पडले, तशेंच एका मनशाची पुण्यवंत करणी समेस्ताक जिवीत सोडूंक दिता आनी तांकां पुण्यवंत करता. एकलो मनीस देवाक हालतो रावलो ना देखून सगळे मनशांकूय पातकी जाले. तशेंच एकलो मनीस देवाक हालतो रावन सगळीं पुण्यवंत जातालीं. सर्वेस्पराचें उतर. उद्गार. उल्हास वरवीं न्हय पूण देवाच्या तोंडांतले भायर सरता त्या त्या उतरा वरवीं मनीस जियेता. Serwis-Sportumcie sobie są. Mateo Promaneś, वर्तमान. ताचे उपरांत देवान देवसरान ताळचे खातीर पवित्र आत्मो जेजू आत्म्याक व्हरून गेलो. थंय 40 दीस आनी 40 राती उपास केल्या उपरांत तो भुकेलो. तेदवा ताळतलो ताची सरशी घेवन म्हणालो, जर तूं देवाचो पूत तर हे फातर गुंडे जावन म्हण फरमाय. पूण जेजून ताका सावलें म्हळें, पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा, मनीस गुंड्यान मात्र न्हय बगर देवाच्या तोंडांतल्यान भायर सरता त्या हर एक उतरान जियेता. उपरांत देवसार ताका पवित्र शहराक व्हरून गेलो.
थंय देवळाच्या शिखराचेर ताका उबो करून म्हणालो, तूं देवाचो पूत जाल्यार सकला उडी मार, कित्याक पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा, देव आपल्या दुतांक तुजे विशयांत ताकीद दितलो आनी तुजो पांय फातराक आदळनाशें आपल्या हातांनी ते तुका सांबाळून धरतले. जेजून ताका जाप दिली, हे बरोवन आसा, सर्वेस्परान तुज्या देवाची परिक्षा करिनाका. उपरांत देवसार जेजूक एक भोव उबार पर्वतार व्हरून गेलो आनी संवसाराची सर्व राजां तांच्या वैभवा समेत दाखोवन म्हणालो, म्हज्या पांयांक पडून म्हाका नमस्कार करशी जाल्यार हांव हे सगळे तुका दितलो. तेदवा जेजून म्हणलें, चल हांगा संसयतना पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा, सर्वेस्पराक तुज्या देवाक आराधन कर, ताची एकल्याची मात्र सेवा कर. तितल्याक देवसार ताका सोडून गेलो आनी तो वेतस देवदूत येवन ताची सेवा करूंक लागले. सोम्याचे शुभ वर्तमान. प्रितीच्या भावा भयणींनो, आमी प्रायश्चित काळान भितर सरल्या आनी हो प्रायश्चित काळ आमकां जण एकल्या आमंत्रण दिता देवाची कृपा जोडून घेवंक. पूण म्हाका भाव भयणींनो, देवाची कृपा जोडून घेवंक हे आमकां आमंत्रण आसा आनी जो पर्यंत आमी ते स्विकारून आमी आमची खोशी दाखयना जाल्यार ते आमकां आमी जोडूंक पावना. आनी देखून म्हाका भाव भयणींनो, ह्या प्राचीन काळांत देव दया काकूळसार भाव आमकां आपली काकूळ उक्ती करता. आनी म्हणून हो काळ पुर्वेचो काळ, दुखाचो काळ न्हय. आमकां आमच्या आवय बापायन आमच्या वडिलांनी कितें सांगला, प्राचीन काळ दुखाचो काळ न्हय, तो पुर्वेचो काळ, देवाच्या मोगाचो काळ, भोगसण्याचो काळ. आनी म्हणून आमी दूख धरता हो एक दीस आमच्या मातका पासून, आमच्या स्वभावा पासून, वायट जिविता पासून. कित्याक दूख आमी धरता आमी देवा पासून पयस आसा म्हणून. आनी देखून आमी प्रायश्चित करून मागणे, उपवास, दान धर्म करून आमी परतून देवाच्या कृपेन वाडोवंक आमी प्रयत्न करता आनी देव रावता काकूळसार भाव पासून. आनी देखून आयची वाचपा म्हाका भाव भयणींनो, आयचो सेवा धर्म आमकां उगडास करता. जेजूची पाटलांकरां कशी आमी भरवशाची यात्रेकारां जावन आमी भरवशाची भावना मारता. तर आयच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकलां, पयल्या वाचपांत देवान मनशाक आपले सारके आपले भाशेन कळसली ना. देवान मनशाक कितें दिलें आपले? श्वास. व्हेरी गुड. देवान आपलो श्वास मनशाक दिलो, म्हळ्यार आपले जिवीत मनशाक दिले ना. आपले जिवीत मनशाक दिले. मनीस व आमी ह्या संवसारांत एक्सिडेंटली न्हू अशीच जन्माक येवंक ना. देवान आमकां रोचल्या, आमच्या आवयच्या कुसव्यान ताणें आमकां घडयल्या आपल्या मोगान, आपले भाशेन आनी आपले सारकी. आनी देखून देवान आमकां मोगान रचल्या आनी ह्या संवसारांत घडल्या. आनी म्हणून आयची वाचप आमकां हे गूट उक्तो करता की देवान आमकां आपले जिवीत दिला, आपलो मोग दिला आनी अधिक करून आपलो सांगार. आनी म्हणून पयले वाचप आमकां हे ताचें वर्णन करता. पूण मनीस जेन्ना दुबावता, मनीस जेन्ना देवार संशय करता, देवाची येवजण ताचो सांगात सोडून तो पातकान जेवंक लागता. देवाची आज्ञा जेन्ना आदावान मोडली ते तांणी पातक केले आनी अशे तरेन पातक संवसारांत आयले. दुसरें वाचप आमकां
उदास करून दिता भागे पाऊल उरोप करून की एका मनशावर बी पातो संसारात आयले. कोणावर बी पातो कायले? आदामावर बी ते पातो कायले आणि ते पातो आमकां सगळ्या मनशाक लागू झाले. पण तेच भाशेन एका मनशावर बी देवाची कृपा फावो जाली. आणि तो मनीस कोण? तो मनीस कोण? फाटी कोणावर बी कृपा फावो जाली आमकां? माझ्यावर बी, याज्ञिकावर बी, जेजूवर बी कृपा आमकां फावो जाली. म्हळ्यार एका मनशावर बी जेन्ना आमकां कृपा फावो जाल्या, पातोक जर आमकां लागू जाता एका मनशाचे जाल्यार तर जेजू देवाच्या पुताची कृपा आमकां सगळ्याक लागू जाता. आणि म्हणून भागवत पावलो कितें म्हणटा? आमच्या पातका परस देवाची कृपा अधिक वाडती. आणि म्हणून आम्ही भरवसो दवरूंक जाय. आम्ही निराशेन जाता, आम्ही पातकी, आम्ही असो, पण देवाच्या कृपेर आमी जेन्ना आमची नदर मारता, आमी पातकांतल्यान उठून आमी देवासर शिविता, नव्या जिवितांत भितर सरता. आणि हेच जावन आसा प्रायश्चित काळाचे जिवीत. हेच जावन आसा प्रायश्चित काळाचे आपोवणे. देव आमकां जण एकल्याक आपयता पळोवंक आमचे जिवीत आणि आपले सरशी येवन आपल्या गोपांत येवन आपलो मोग चापोवन आपले कापूल आणि वक्सोने हाडटो. कित्याक ताणें आमकां आपले सारकी घडयल्या. आणि म्हणून ताच्या मोगाची आपुलकायेची भुरगीं जावन आसा ना. जेजू जेन्ना पवित्र स्नान दिले, कितें म्हणटले देवान? हो म्हजो आपुलकायेचो पूत, ताचेर म्हजेर धादोसपण आसा न्हू. तेच भाशेन देव आमकां आमच्या पवित्र स्नाना दिसा आपयता ना. म्हजेर आपुलकायेचो पूत आणि आपुलकायेची न्हू म्हणून. कित्याक तो आमचेर आपले धादोसपण दाखयता, तो आमचेर विश्वास दवरता, आमचेर आशा बाळगून आसा की आमी ह्या संवसारांत ताच्या पुता जेजू भाशेन ताचें नांव आमी परगटूंक, ताची बरी खबर आमी संवसाराक दिवंक. आणि म्हणून जेन्ना आमी ते करूंक पावना ह्या प्रायश्चित काळांत आणि दर एका मिसाच्या बलिदानांत, दर एका साक्रमेंतांत देव आमकां ती कृपा फावो करता. परतून आपलेशी येवन आपली भुरगीं जावन आणि आपल्या शेगुणांनी संवसारांत आपलो मोग परगटूंक. मोगा भाव भयणीनो, आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी पळयता कशे तरेन जेजू वाळवंटांत आसा आणि पवित्र आत्मो ताका थंय व्हरता. कितें करूंक? ताका तारणें हाडूंक. कित्याक तो विसावांत भितर सरचो आसा. आणि म्हणून जेजू सगळ्या तारणेर मारता. आदाम खंय आसो? ईडन बागेंत. आणि ईडन बागेंत सगळें कितें आसलें ना. देवान सगळें कितें फावो केलें, ताका कसलीच गरज नासली. तरी आसतना आदाम आनी ईव दुबावली आणि देवाच्या योजने पासून, ताच्या इच्छे पासून, ताच्या आज्ञे पासून पयस गेली. वाळवंटात जेजू लागीं कांयच ना. आणि जेन्ना ताका ताळण्यो येता, तो ताका बळी पडना, पूण देवार आपलो विश्वास दवरता, देवार आपलो भरवसो दवरता, देवाची खुशी करून तो आपली पावलां मारता. आणि म्हणून ताचे लागीं सगळी कितें ताचे कडेन पदवी आसली, अधिकार आसलो, शक्ती आसली, पूण ताणें आपल्या स्वार्था पासून ताचो वापर करूंक ना, पूण देवाची खुशी करूंक ताणें पावलां मारली. आणि म्हणून बघा भाव भयणीनो, आयची वाचपाक आमकां भरवशाचें जिवीत, भरवशाची पावलां मारूंक आपयता. बघा भाव भयणीनो, एक भुरगो ताच्या बापायचे जायते आंब्याची मोठी बाग आसा आणि थंय ताचो बापूय ताका म्हणटा, पुता हे तुका हांवें केलेलें आसा. ह्या बागेंतले कसलेय तूं फळ खा, खंयच्याय झाडाचे, मात ह्या बाय लागीं जे झाड आसा ताचे खावं नाकाय. कित्याक अजून तुका तो ताचो न्हू ते खावन ते तूं फुडें सरो नाकाय. सगळीं बाकीची झाडां आसात तेची फळां खा. आणि हो पूत सगळे झाडांनी वचून आंबे चाखता, पळयता, खुशाल जाता, आनंदीत. पूण एक दीस ताचो इश्ट म्हणटा, तुज्या बापाय तुका कित्याक म्हणून सांगलें ह्या झाडाचें खावं नाका? अरे हे झाड कितें तरी स्पेशल आसतलें, कितें तरी वेगळें आसा ह्या झाडान. ताच्या मनात दुबाव वाडलो आणि हो धाकटो भुरगो
विसरलो आपल्या बापायचं मोग, आपल्या बापायनं आपल्या पासून किती केला आणि त्या दुगावात त्या झाडाचे फळ खाल्ले आणि ते झाड किती असले एकदम आंबट आणि तो भुरगो ते खाल्ल्यार सीक पडलो आणि तेन्ना ताचो बापूय ताका उखलून व्हरता हॉस्पिटलांत व्हरता आनी ताका म्हणटा पुता म्हज्या हांवें तुका कसलें बंधन घालूंक ना तुका खावंक नाका म्हणून, पूण म्हाका जाणा आसलें तूं जर ह्या झाडाचें फळ खालें जाल्यार तूं सीक पडटलें म्हणून, आनी म्हणून हांव तुका सीकपणांतल्यान वायटांतल्यान तुका राखोवसाठी हांवें तुका बंधन घातलेलें. वय मुखार भाव भयणीनो, जेन्ना जेन्ना देवाचें उतर आमकां देव आपलो नेम कायदो दिता, आपले गूट आमकां आमचे मुखार उक्ते करता, जायते फावटी आमकां ते ओचे दिसता. जायते फावटी आमी म्हणटा देवाक हो इंग्रज मात आमकां हे कित्याक दिता, आमच्या करूंक जाय नाका, ते आमच्या बऱ्यापणा पासून, ते आमच्या न्हू बऱ्या जिविता पासून आमी अनुभव देवाचो मोग, आमी अनुभव एकामेकाचो मोग आनी सांगा. पूण जायते फावटी आमी स्वार्थी मनान, जायते फावटी आमच्या मनात संशय येता आनी आमी त्या पातकांत बळी पडटा. आनी म्हणून म्हाका भाव भयणीनो, हाची वाचपा आमकां कितें उगडास करून दिता. देवान आमकां जिवीत दिला आनी म्हणून आमी भावार्थान देवाचो सांगात जोडून घेवंक जाय. आमी पातका पासून जल्मोंक ना, पातकाचे गुलाम जावंक न्हय. आनी म्हणून देवान आपलो स्वास आदाराक दिलो आनी इबेक दिलो, म्हळ्यार आपलें जिवीत दिलें. आनी म्हणून हे देवाचें जिवीत आमी जण एकल्यान अनुभवूंक जाय. मोगाळ भाव भयणीनो, देवाची कृपा ही जावन आसा व्हांवती झर. हे जिवीत अनुभव आमी विसरता. स्वास आमकां सादारणपणान मेळटा ना, आमकां कश्ट करूंचे लागना, पूण जेन्ना तो मेळना ताचें म्हत्व आमकां कळोन येता. आनी म्हणून देव दिता तें जिवीत आमी अनुभवूंक जाय. देव अशें मोगाळ भाव भयणीनो, पातोक आमकां मरण हाडटा, पातोक आमकां वेगळे करता देवा पासून आनी एकामेका पासून. आनी म्हणून आदाम आनी इवेक देवान सगळें कितें फावो केलें, पूण पातकाक लागून तांणी देवाचो सांगात सोडलो. देवान तांकां सोडूंक ना, पूण ती देवा पासून पयस केली. आनी म्हणून पातोक आमकां देवा पासून आनी एकामेका पासून पयस करता. जेजू जावन आसा नवो आदाम. जेजू एका मनशा पासून पातोक आयले, पूण एका दुसऱ्या मनशा पासून नवें जिवीत, देवाची कृपा, आनी ती म्हळ्यार जेजू क्रिस्ता वरवीं. दर एका दिसाच्या बलिदानान, देवाच्या उतरा वरवीं, दर एका साक्रामेंतान ती व्हांवती झर जेजू आमकां उक्ती करता, म्हळ्यार नवें जिवीत आमकां फावो करता. आनी म्हणून जेजू आमी आमच्या जिवितांत जोडून घेवंक आमी आशेवंक जाय. ताका पयलो वयलो जागो दिवंक आमी आशेवंक जाय आनी ताचेर आमचें जिवीत आमी पातळोवंक जाय. ताचे कृपेन आनी आदारान आमी भरवशान जिवंक पावतले. तेच भाशेन म्हाका भाव भयणीनो, आमी आयच्या शुभ वर्तमानांत आयकले 3 तारण्यो. पयली म्हळ्यार उंडो, उंड्याची तारणी म्हळ्यार कुडीची तारणी. कुडीची भूक, शरीराक जे कितें गरजेचें ना तें मेळोवंक मनीस हो आसक्त आसा. आनी म्हणून जेजूक जेन्ना तारणी आयली, कितें तारणी, तो उपाशी आसलो, उपास केलो 40 दीस. आनी म्हणून सैतान कितें म्हणटा, ह्या फातरांचो उंडो कर, तूं भुकेलाय आनी खा, तुजी भूक पुरी कर. पूण जेजू म्हणटा ना, मनीस उंड्या वरवीं न्हय, पूण दर एका देवाच्या उतरा वरवीं जियेता. इंग्रज खातीर आमकां उपवास कित्याक केला जाय? कितें समज तुमची, तुमकां कितें समज आसा? कित्याक देवाक जाय आमी शिक्षा दिली आमकां? ना, आमच्या कुडीक शिस्त लायली, डिसिप्लिन. जेन्ना आमी आमची कूड आमच्या ताब्यांत दवरता, जेन्ना भूक, मनशाक भूक ही कंट्रोल करूंक ना, भुकेर ताबो, कित्याक मनीस आसक्त आसा. आनी म्हणून जे आमच्या शरिराक संवय आसा ते त्या प्रमाणे ताका देवंक जाय. आमचें मन लगेच ते आमकां संकेत करता. आनी जेन्ना आमची भूक आमी आमच्या ताब्यांत दवरता, जेन्ना आमकां दिसता आमी हे करूंक जाय, ते करूंक जाय, ते कंट्रोलांत आसा,
तेन्ना आमचे शरीर कंट्रोलात आसा आनी म्हणून जेन्ना आमी शरीर आमचे कूड जर आमच्या ताब्यांत आसा जाल्यार आमी देवाच्या संपर्कांत आमचे ध्यान मन मागण्यान आनी देवाच्या एकवटान जेवंक सोंपें जाता आनी म्हणून जेजू हे कुडीची ताळणी पयस करता तेच भाशेन दुसरी एक ताळणी म्हळ्यार मानसीक दुसरी तो कितें म्हणटा तूं उंच उडी सकयल मार आनी देवदूत तुका येवन तुका सांबाळटले ही जावन आसा मानसीक ताळणी म्हळ्यार मनीस प्रायड आनी पावर ना कितें पदवी आनी गर्व अहंकार मनशाक इगो आसा मनीस न्हू मनशाची संकल्पना म्हळ्यार मनीस देवान जो रचला तातूंत आयनस हांव इगो आमी म्हणटा ना हांव कोण आसा पदवी जाय मनशाक आनी म्हणून जेजू त्या ताळणेक ताका पाठ करता न्हू देवार भरवोसो दवरता आनी म्हणून आमी देखून मोगाळ भाव भयणीनो केन्ना केन्ना आमचो अहंकार जर कोणी दुपयलो जाल्यार आमकां जमना आमकां म्हत्व जर ना मेळोंक जाल्यार आमकां जायना म्हणून जेजू आयज आमकां शिकयता की आमी हलकेपणाची पावलां मारना अहंकारान आमी जिवन आमी देवा पासून आनी एकामेका पासून पयस वचूं शकता आनी म्हणून खालती जेन्ना जाता आमी न्हू हांव कोण जेन्ना हांव सोडून दिता आनी आमी कोण जेन्ना येता ना वी तेन्ना मनीस खालतो जाता आनी खालतेपणान जियेले देवाक मानयता आनी म्हणून जेजू आयज आमकां आपयता जायतीं जाणां अहंकाराक आनी पदवेक न्हू अहंकाराक लागून सकयल पडलेलीं आसा न्हू त्या तांणी आपणाकूच मनशा पासून देवा पासून पयस केलेलो आसा आपल्या जिविताचो उद्ध्वस्त केलेलो आसा आनी म्हणून आयज जेजू आमकां आपयता खालतेपणान देवार विस्वास दवरून तिसरें म्हळ्यार सैतान जेजूक म्हणटा म्हाका नमन कर हे सगळें म्हाजे खातीर आसा हांव तुका दिता देवाक आमी विस्वास दवरूंक शिकोवंक जाय आनी जेजू म्हणटा ना हांव एकल्याच स्वर्गस्पुरा देवाक कोटीक वाट करतलो आयज आमच्या जिवितांत आमी कोणाक म्हत्व दिता आयज जेजूचें नांव घेवन एक क्रिस्तीपणान आमी समाजांत आसा आमी इग्रोजीत येता मिसाक वांटो घेता साक्रामेंत घेता जेजूक आमी शेवता पूण आमी ताका विस्वास शिकोवन दाखयला काय जेन्ना आमकां आडमेळी येता जेन्ना आमच्या जिवितांत कश्ट दूख येता जेन्ना आमकां काय कळना कोण तरी आमकां फटयता कोण तरी आमकां कितें तरी आमच्या मनांत दुस्कोट घालता दुबाव घालता आमी निराशेपणान आसा आमी खंय वयता ताका पाठ करून आमकां जाय त्या देवाक आमी पुजता म्हळ्यार आमी विस्वासी कोणाचें जिवीत न्हय अविस्वासी कोणाचें जिवीत आमी खऱ्या देवाक ज्या देवान आमकां आपले भाशेन आनी आपलो सारके रचल्या ज्या देवान आपलो श्वास आपलें जिवीत आमकां दिला त्या देवाक आमी विसरून आमी दुसऱ्याक आमचें जिवीत पातयता आनी आमकां कितें मेळटा निराशेपण पूण हो प्राचीन काळ आमकां आपयता ह्या प्राचीन काळांत देव आमकां आपयता आमच्या दिसपाट्या जिवितांत दोन वस्तू आसात ना कितें गार्डन ऑफ इडन ना इडनची बाग आनी वाळवंट आसा इडनच्या बागेंत कितें आदावा भाशेन आमचे लागीं आसोतपण आसा न्हू आदावा भाशेन आमी सकयल पडटा पूण देवाची कृपा ताच्या आदीक वळती आसा आनी म्हणून आमच्या दिसपाट्या जिवितांत जेन्ना आमी सकयल पडटा आदावा भाशेन आमच्या आसक्ताक लागून आमी पातकांत जियेता आमी निराशेन जावन आमी देवाच्या कृपेर आमचो भरवसो दवरूंक जाय देवाची कृपा आमच्या पातका परस आदीक व्हरती न्हू देव आमकां शिक्षा करूंक रावना पूण तो रावता आमकां आपले काळीज मोवाळ दया काळीज उक्ते करून भोगसोण देव आपली कृपा आनी सांगात देव दुसरे वाटेन आमच्या जिवितांत कितें आसा वाळवंट आसा आमच्या जिवितांत निराशेपण येता आमच्या जिवितांत कश्ट दूख येता अडखळी अडचणी येतात न्हू ताळण्यो येतात तेन्ना आमी कितें करूंक जाय आमी विसरूंक नाका आमचो सोडवणदार आमचो स्वामी जेजू ख्रिस्त ताणें ताळणेर जैत वेला ना ताणें कुरसार मारून नवें जिवीत उक्तें केलां जर ताणें जर ताळण्यो सोसून ताळणेर जैत वेला जाल्यार तो आमकां बळ दिता आमकां भरवसो दिता जो कोण ताका उलो मारता तो ताका निराशे करिना पूण ताका तो कृपा भाव करता आनी म्हणून आमच्या दिसपाट्या जिवितांत जेन्ना पातोक आसा ताळण्यो आसा दूख कश्ट आसा आमी निराशेन जाता आमचें जिवीत आमी देवाक पातयेवंक जाय
आणि देखून मोगाळ भाविनो हो प्राचीन काळ आमकां जण एकल्याक आपयता आमच्या जिविताची नवसंती करून हो प्राचीन काळ आमकां आपयता आमचे फाटले जिवीत सोडून नव्या जिवितांत भितर सरूंक. आणि म्हणून मोगाळ भाविनो आमी जण एकल्याक प्रयत्न करूंक जाय. आम्ही प्रयत्न करिना जाल्यार ताचे फळ आमकां मेळना. आणि म्हणून फकत उपवास करून मागणे करून जायना, पूण आमी निश्चय करूंक जाय. ह्या प्राचीन काळात प्रयत्न करतलो देवाचो सांगात जोडून घेवं, मागणे परबी ताच्या सांगात आमी बसप, मागण्या वरवीं नियाळ करूंक आमच्या जिवितांत आणि थोडोसो न्हू त्याग करून उपास करून दान धर्म करून ताची कृपा जोडून घेवं. ते आमी अनुभवलेल्या हो प्राचीन काळ कशे तरेन आमकां भरवसो दिता. जेजूचे पाटलागदार जावन न्हू फकत आमी भरवशान पावलां मारूं, पूण आमच्या हेरा भावा भयणीक आमी भरवसो धरूं. तरी आमी दिसा बलिदानांत मागोया आमकां जण एकल्याक त्या सोम्याची कृपा आनी आदार. आमेन. आम्ही आमचो भावात परगडुया. सोदमंता देवा स्वर्ग वेदाला स्वर्गात निशाळ असताना आणि जेजू ख्रिस्ताक ताच्या निदान सुदार आमच्या सोम्या तो मुलीक आमच्या हृदयात दिसतालो आमी आमले काय जालो तोच काय सोसले ताका दोसार जालो कोणे कोणाक पिलो कोणे आमले गेलो तिसरे सारे तो जीवन जालो सदा जालो आमची मागणी भावांता भरोशा देवा दवरली. सर्गीच्या बापा आमच्या पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यांनी आपल्या पोरचेची मोगान आनी बरवाशान सेवा करून तांकां तुजो आदार दी म्हूण मागता. गोया बापा आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी आपल्या फावो जाल्ले पदवेचे गैरवापर करिना जावं, पूण पोरचेक सेवा दितोले फुडारी जावं तांकां तुजी जाणवाय दी म्हूण मागता. मोगळा बापा सोमेस पिडेन कश्टावतल्या आमच्या भावा भयणी जेजूची बेकोगी फावो कर आनी तांच्या कश्टांनी तुझे बळ तांकां फावो कर म्हूण मागता. कोंडोळ्या बापा आमी जावन ऐकली तुजे नदरे मुखार आमच्या जिविताचे वर्तेपण आसा ते ओळखून घेवन सदांच बरे दिवेनसून काडून वाईट पैसाओक तुझ्या आपुरबायेच्या भुरग्यांक सोबता तसले जिवीत आपणावून आमकां बरें मोन दी म्हूण मागता. थोडंसं इसराव आमच्या काळजात असलेली मागणी आम्ही देवाला उभारूया. खेरीत मागोया आयज आमच्या सगळ्या तरणाट्यांपासून खाली करून आमच्या डिनरीच्या आमच्या फिग्रोजीच्या आमच्या डायसीच्या तरणाट्यांपासून आणि हेर तरणाट्यांपासून ह्या प्राचीन काळार जेजूचो लागशिल्ल्यान मोग अनुभव नवसतीची भावना मारूंक खरी देवाचो सांगात सोडून घेवन तांकां तांचे पासून आमी मागोया. सगळे मागोया आमच्या सगळ्या भुरग्यां पासून जी परीक्षा दितात
जावं 10वी-12वी आणि हेर भुरगीं परीक्षेची तयारी करतात तांकां पवित्र आत्म्याची कृपा आनी आदार. तशेंच आमच्या सगळ्या पिडेस्त भाव भयणी आमी सोमयाची आरती करूया. मागुया आमच्या भयणी फिलाडेल्फी पासून आनी हेर आमच्या पिडेस्त भाव भयणी पासून सोमयान तांकां वेगळीच बेगोनी प्रभू करची मागुया. बरोया बाबा ह्या वेळार आमची काळज म्हणून आमी तुका उबारल्या. दोयन आमकां आयक आनी तुजी खुशी जाल्यार आमकां तुज्या कृपेक आनी आदारान ह्या प्रायश्चित काळान तुजो मोगान भोग आमकां फावो कर. हे आमी मागता तुज्याच पुता जेजूचे नांवी. Victory Kathleen Yulia, hymn number C43. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हज्या आनी तुमचें बलिदान स्वर्ग पिता देवा बापाक मानता आसतली जावं म्हाका. सर्वेस्वरा आमी भेटयता त्या देण्यां वरवीं ह्या पवित्र काळाच्या संस्काराची सुरवात संभ्रमता. ती आमी फावो त्या उक्त्या मनान भेटोवंक आमकां तयार कर म्हणून मागता क्रिस्तांच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्वर तुमचे सोबे आसूं. आमची काळज उबारूया. सर्वेस्वराक आमच्या देवाक दिन वासूया. सर्वेस्वरा पवित्र बाबा स्वर्गपितारा आनी सासणाच्या देवा क्रिस्तांच्या सोम्या वरवीं सर्वकालीन आनी सर्वताय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आपल्या उपवासान 40 दीस कुडीची भूक आनी तान भागोवन आसतना ताणें आमची नमुनीक प्रायश्चिताची भोक्ती संस्कारली आनी पुरवयल्या सापाचे सगळे फास काडून उडोवन खोटेपणाचे आमटे पयस करूंक आमकां शिकयले. अशें पास्काचो कूट फावो त्या मनान संभ्रमून आनी पोलतोड मारून सासणाच्या पास्काच्या संतोषाक पावतोल्या. देखून सर्व देवदूतां आनी भक्तां सांगाती तुजे महिमेचे कीर्तन आमी निरंतरी गायता. सर्वेस्वरा खरोच तू पवित्र. तू सगळ्या पवित्रपणाची ईश्वर. देखून दवाबरी तुझ्या पवित्र आत्म्याक घालून ही दानां पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत कश्ट मारून सोसूंक आपकुशे तो बरा दिन जालो तेन्ना ताणें उलो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासवर समोर उरची. तेच पोरी जेवण जातोच ताणें कास घेतली, तुका दिन वासून ती आपल्या आशिसांक दिली म्हणून तुमी सोमेस घेयात आनी हातले पियात.
ही म्हज्या रक्ताची कास नव्या आनी सासणी कराराचे बरोबर पातकांचे बक्षण येवच्या तुमचे पासो आनी सबर आपासो ते वालोतले हे म्हज्या उडासाक करा. बाबा ताचो ओठ तुझे बरोबर आनी सतत आनी तू परत येसर तुझे देखून सर्वेस्वरा सोम्या जेजूच्या मरणा आनी पुनर्जीवनपणाच्या उल्हासाक आमी तुका जिविताचो उगम आनी सोडणेची कास भेटयता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केला देखून आमी तुका खातीर वाचता. क्रिस्ताचे कुडींत आनी रगतान वांटो घेतलेल्या आमकां पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी खालतेकाय मागता. Por aqui permitir visitá-lo de coisas sobre o braço. A nossa Leo amplia bagian Bapa dari amplia glory Bapa. An sogle soskadi ketla barabar tika piti makan sempurna ko. सालू तुझ्या सेवकाचो उदास कर. ह्या संवसारांतलो तुजेशी तुवें ताका आपोवलें. तुज्या पुताच्या मनाचो तो वांटेली जालो, तसोच ताच्या पुनर्जीवनपणाचोय तो वांटेली जालो. तशेंच पुनर्जीवनपणाच्या भरवश्यान अंतरून गेल्ल्या त्या सगळ्या आमच्या भाव भयणींचोय उदास कर. आनी तुजे काकृतीन अंतरल्या समेस्तांक तुज्या मुखामळाचो प्रकाश पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची काकृत कर म्हूण आमी मागता. अशें भाग्यवान आग्वार बरी देवाची माय सांगाती, भाग्यवान जुजे तिचो पती, भाग्यवान धर्मदूता आनी सर्व कांय तुका मानवल्या त्या सगळ्या संतां भक्तां बरोबर सासणाच्या जिवितान आमकां वांटोती आनी तांच्या संगतान तुका वाखाणूंक आनी महिमा गावन आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुतान वरवीं. ताचे वरवीं आनी ताच्या सांगाता आनी ताचे न्याय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान देवा सर पदवेदार बापाक सर मान आनी महिमा तुका सासणाच्या सासना. देवाच्या उतराची शिकवण घेवन आनी आमच्या सोडतराची आज्ञा मनांत धरून ताणें शिकयले प्रांत धीर घेवन म्हणुया. सर्वेस्वरा सर्व वायटांतली आमकां घाल. दया करून या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडतरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्यान भरवशान अंतरुतल्याक आमकां तुजे उदार काकृतींचो पातकांतली सुडोय आनी सराकांतांतली वाटोय. सोम्या जेजू क्रिस्तान तुवें तुज्या धर्मदूताक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर इश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी रात चलयताय सासणाच्या सासणान. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं. आमी एकामेकाक जेजूची शांती दिवया. संसाराचे
पळया ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काढतात शेळ्याच्या जेवणात आपल्या ती सुभागी ख्रिस्त प्रसादाकडे घेऊया गीत नंबर 350.
प्रार्थूया. सर्वेस्परा, ह्या सर्गीच्या उड्यावरवी आम्ही नवीन जाल्या. ताचे वरवीं भावार्थीर जाता, भरवोसो वाडटा आनी प्रिती मोग पेटता. तर क्रिस्ताक जिव्या आनी खऱ्या उड्या अदीक आनी अदीक आमी भुकेवंक आशू आनी तुज्या तोंडांतल्यान दर एका शब्दा प्रमाणे जिवंक निर्मी म्हूण आमी मागता. क्रिस्तांच्या सोम्या वरवीं सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं आनी सर्वपिता देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचे आशीर्वाद घालून वचून क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतेत तुमकां धाडटा. वचून